आता पैसे झाल्या त्या काय ना आमच्या सगळ्या पहिलीच्या दोंगर झाड पेड डोंगर कांडा चुन्ना चारा आमच्या चौकीच्या सुद्धा सगळे सामान आमकां थंय जमा करी आमी आणि आता त्यांच्यानी सगळे मारून मारून सगळे रान आमच्या सोपयलां आणि आडये उबे रस्ते केल्या आणि ते आमकां कितें सांगताले हांगा हाड तांकां आमच्या फुडें. पण ते म्हणतात की ते तुमचे फ्रेंड कशे म्हणून ते दुश्मन कशें कहले ते दुश्मन न्हू तुमचे म्हणतात. दुश्मन न्हू आमचे दुश्मन न्हू कशे तर ते आमचो येदो व्हडलो दोंगर तुमी काबार केलो आनी आमचे दुश्मन न्हू आमचे कोण सोयरे फ्रेंड येयले आमकां पुसूंक आतां हय कांयच तेंच्यांनी दवरूंक ना. हे जाग्यार आमकां तें व्हडलें सुद्दां सांगलें केलें सवरलें जाल्यार आमकां फेणबाण कांय नाका. आमकां एक दोंगरूच जाय. आमी सगळीं चवथ आमचो नाचणो गणो दोंगर सगळें कितें ल्हान करून आमी सगळें उत्पन्न केलां. गोरवांक सुद्दां आमी लोकांच्या करट भरट व्हरोन घातलां रानांतसून व्हरोन त्या लाकूड पडी आमकां. चवथ येयली चवथीक आमी आमचो श्री गणेशाकूय आमी सामान जमा करी आनी दुसरें पयलें आमी बाजारूय त्या हितून बाजार करी कांगलां माट्टां आनी हे शेरवाडां सगळें आमी तयार करी आनी आमच्या देवाक आमच्याय देवाक लागीं करी आनी लोकांच्याय देवाक आमी बाजारान बसून विकताली. हळमी गिंब सगळें हें जाल्या नंतर हळम्या वखदार हळमी आमी रस्त्यार घेवन बसतालीं आनी आतां तेंच्यांनी जाय तितके रस्ते करून दवरल्यात. तेन्ना एकूय रस्तो त्या दोंगराक लागलो. आमचो दोंगर म्हणजे सामको एकदम प्लेन आसलो सगळो वाट काट एक आमकां चलता ती वाट अशे रस्ते करून आसले आनी वयल्यान ते आमकां फेण हें बी म्हण सांगोंक येयले आतां आमकां फेणबाण कोण नाका. आमचो फेण हो वयर आहा तो देव तेज्या शिवाय आमचो फेण कोण ना. आमचें फेण जाल्यार तुमी आमकां सारकें हांगा पयलीं सुरवातीक सांगोंक येतले आसले आनी कितें करूंक काय नाका तें आतां आमकां सांगपाची गरज कांय ना. आमचो दोंगर आमकां जाय आमकां बाकीचें कांय नाका. हांगासर आमकां 55 days जाले बसले. हांगासर व्हडले व्हडले हिल्स आसले दोंगर आसले. आमी भोंवताली त्या दोंगरांचेर कान्नासून नाडपाक आमी पयल्या ते दोंगर. आतां ते कट करून कॉन्क्रीटचे जंगल केला तेंच्यांनी आनी ते सांगता सगळे लिगल आसा म्हणून. ते कितेंच लिगल ना सगळे इलिगल केला तेंच्यांनी. आमचे कडेन रिपोर्ट आसा थंयसर इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा म्हणून. सगळे दोंगर कापून आमचे उडयल्या जमीन कॉन्क्रीटची करून उडयल्या आनी आतां ते सांगता आमी लिगल आसा म्हणून आनी ते सांगता आमचे वांगडा फ्रेंडशीप करूं फ्रेंडली रावूंक सोदता म्हणून. आमचे संस्कृतीन आमकां शिकयला अतिथी देवो भव पूण कितें तितलेच दीस चड दीस मजा नासता. 4 दीस 8 दीस मजा आसता. गांवान येवचें भोंवचें आनी वेवस्थीत आपल्या गांवान वयचें. आमच्या गांवाची वाट लावची न्हू अशी. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.